कॅथोलिक पवित्र सभेचो महावडील देवाचो सेवक बापा फ्रांसिस एप्रिल 21 तारीखेर म्हणजे आज सकाळी 7:30 वरांचेर देवाच्या राजाक पैण करून गेलो। डिसेंबरचे 17 तारीख 1930 अर्जेंटिनान जल्मल्लो होर्हे मारियो बर्गोग्लियो आपल्या 88 वर्सां प्रायर ससनीक पैणाक उतरून गेलो। तो लातीन अमेरिकातावन विंचून आयिल्लो पयलो पापा, तशेंच जेजुईत सभेतावन विंचून आयिल्लो पयलो पापा साहेब। सकाळी 9:15 वरांचेर कार्डिनल कामेर्लेंगो केविन फारेल हाणे पापाची मरणाची खबर परगटली। आदल्या फेब्रुवारी 14 न्युमोनिया पिडेक लागून रोमांतल्या जेमेल्ली आस्पत्रेक दाखल जाल्लो पापा 30 आनी 8 दीस पर्यंत थंयसर चिकित्सा घेवन मार्च 20 आनी 3 तारखेर वातिकानाक फाटीं आयिल्लो। उपरांतल्या दिसांनी आपल्या काजा सांता मार्ता निवासात विशेव घेवन आशिल्लो पापा पिडेच्या अस्कतकाये सान पेद्रो बाजिलिकाक भेट दिवन सर्वांक विस्मित करूंक पावल्लो। ताच्या भलायके खातीर सगळो संसार मागोन आशिल्लो। 1950 आनी 7व्या वर्सा पप्साच्या पिडेक लागून ताच्या पप्साचो एक भाग काडलो देखून तवळ तवळ पप्साच्या इन्फेक्शनाक लागून तो कश्टातलो। ताच्या मरणाविधी विशीं वातिकानान येदोळ अधिकृत माहिती प्रगट करूंक ना। आदल्या वर्सा एप्रिलांत पापा फ्रांसिसान पापाल मरणाविधीच्या दस्तावेजांत थोडी बदलावण केल्ली आणि सांगताच आपणाक मारिया मजोरे बाजिलिकांत निकापूंक जाय म्हणून ताणें इच्छा व्यक्त केल्ली। आपणाची मरणाविधी सादी आसाजे आणि पुनर्जीवन क्रिस्तांतय भावार्थ सोडवचे तसली आसाजे म्हणून ताणें अपेक्षा उसारली। ताचे कुशे प्रमाणे ताचे मरण एक गवळी आणि क्रिस्ताच्या पाटलावदारीच्या मरणाविधीवरी आसूंक जाय शिवाय संसाराच्या एक प्रभावी व्यक्तीच्या मरणाविधीवरी न्हय म्हणून ह्या नव्या दस्तावेजांत पापान स्पष्ट केला। हे दिशेन वातिकान जोगती मेटां काडतले। Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina il vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. La sua vita tutta intera è stata dedicata al servizio del Signore e della sua Chiesa. Ci ha insegnato a vivere i valori del Vangelo con fedeltà, coraggio e amore universali, in modo particolare a favore dei più poveri ed emarginati. Con immensa gratitudine per il suo esempio di vero discepolo del Signore Gesù, raccomandiamo l'anima del Papa Francesco all'infinito amore misericordioso di Dio uno e trino. Grazie. लोका मगाळ पापा फ्रांसिसाच्या आत्म्या मसत आम्ही माग्या। हे विषयी सडीत माहिती जोडच्याक हे चॅनल दया करून सबस्क्राईब करा। मुकल्या व्हिडिओंत सडीत माहिती संगी परत मिळया। दिनवास।